समेस्तांक नमस्कार. हांव रायण मॅग्नेटो. आतां हांवें व्हिडियो स्टार्ट केलो म्हणटना तुमी चिंतूंक पुरो, हो कांय तशेंच हांव फिल्मा विशयांत कशें जावन आसा म्हूण सांगूंक व्हिडियो करता काय म्हणून. वय, करेक्ट, तुमी गेस केलें करेक्ट. हांव तशेंच हांव फिल्मा विशयांत कशें जावन आसा म्हूण सांगूंक व्हिडियो करते आसा. सद्याक हांगा दोन जळार सांपल्यात, ते इग्नोर करा. आतां विशय कितें म्हळ्यार आमचें पिंतूर आमी केदळा रिलीज डेट घाल्ली जावन आसा त्या दीस जावन, सॉरी, म्हाका डिस्ट्रेक्शन जालें. ओके, आमी ह्या पिंतुराचे केदळा रिलीज डेट घाल्ली आसा त्या दीस जावन तुमी विचारलें आसा, स्पेशली गल्फागारांनी, आमकांय गांवच्या वरीस बेगीनच हें पिंतूर पळोवंक जायचे, आमकां अवकाश कन्न दिया म्हणून. आमी इनिशियली चिंतिल्लें तशेंच कांय खरी आहा म्हणून, पूण आमच्या वरना जावना. तुमकां कळीत आसा, थोडे कारण निमती आमकां रिलीज डेट पोस्टपोन करचें पडलें आनी तशेंच लागून थोडीं चिंतिल्लीं कामां आमच्या वरना जावनात करूंक. पूण तरी तुमी त्या टायमार म्हाका हांवें थोडे विडियोज केल्ले, त्या विडियोसाक तुमी कमेंट सेक्शनान जावंक पुरो या म्हळ्यार फेसबुकार ऑर इंस्टाग्रामार तुमी म्हाका पाठिंबो दिला, आमी तुमकां सपोर्टाक आसा म्हणून सांगून, त्या देखून तुमकां आमी आभारी जावन आसा. आतां वेळ आयला हें पिंतूर तुमकां गल्फाकारांक दाखोवच्याक. येदोळस बॅरिनांत आमचीं 3 प्रदर्शनां जाल्यांत. आतां आनी एक प्रदर्शन जुलायच्या 3 तारखेर पयले फावटी कोंकणी सिनेमाच्या हिस्ट्रींत थंयसर चवथो शो एड केला जुलायच्या 3 तारखेर सेम थिएटरांत देना मॉल थंयसर एपीक सिनेमासांत. स्क्रिनार तुमकां डिटेल्स थंयसर आसतले. तुमी थंयसर दिल्ल्या कॉन्टॅक्ट नंबरांक कॉन्टॅक्ट करून तुमची तिकेट अमानात करून दवरूंक विनंती. आनी यू एंत थंयसर आतां वेळ आयला यू एंत आमचें पिंतूर दाखोवच्याक. जुलायच्या 4 आनी 5 तारखेर थंयसर प्रदर्शनाक आसा. 4 आनी 5 तारखेर दोनूय दिसा दुबयंत फिल्म प्रदर्शनाक आसा आनी 5 तारखेर अबुधाबी आनी शारजांत थंयसर फिल्म प्रदर्शनाक आसा. म्हाका मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे शारजा ऑलरेडी हाऊसफूल आसा आनी दुबयंतूय एक शो ऑलमोस्ट हाऊसफूल आसा, म्हाका खबर आसा. त्या देखून देव बरें करूं म्हूण सांगता हांव. आनी उरिल्ले गल्फ शोज कितें आसात ते डिटेल्स म्हाका मेळ्ळे हांव तुमकां तिळसितलो. हें सोडल्यार इस्रायलांत जुलायच्या 17 तारखेर आमचें फिल्म प्रदर्शनाक पडटा. ते डिटेल्सूय हांव तुमकां ह्या व्हिडियोच्या हांगासर घालतलो. तुमी तांकां संपर्क करून तुमची तिकेट अमानात करून दवरूंक विनंती. वर्साक एक कोंकणी पिंतूर करची म्हजी एक आशा आसा आनी अशें जायचें तर तुमचो असोच सहकार आनी मोग आमकां गरज आसा, तो दितल्यात म्हूण म्हाका पातयेनी आसा. तर आमी मेळया आनी एका व्हिडियो सांगता. देव बरें करूं. Sorre, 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 sorre.